तुम्ही उसारची उतरा अर्थपूर्ण असुंदी। 5 ऑक्टोबर 2020 आणि 1 भावार्थाची उच्चारणी। हांव देवा खातीर आणि मुझ्या जिणेन ताणें केल्ल्या सर उपकारा खातीर आभारी जावन आसा म्हूण घोशण करता। देवान म्हाका फावो केल्ल्यो व्यक्ती अवकाश आणि आधार हांव केन्नाच विसरना। हांव बरें आसलें पळयतां, वायट न्हय। मुझ्या लागीं असल्या सर वस्तू खातीर हांव देवाक आर्गां दितां आनी म्हज्या लागीं नातल्या वस्तूक दुर्सना। हांव हर एक दीस देवाचें इनाम कशें पळयतां। म्हजे काळीज ताणें केल्ल्या सर बरेपणा खातीर स्तुती आनी कृतज्ञताय दिता। हे म्हजें घोशण जावन आसा, दैवीक भलायकेची घोशणा। हांव ह्या संवसाराच्या मूळ तत्वचकी वयर जियेतां। हांव पिडे रोगा आनी मरण वयर जायत जावन जियेतां। मनुष्य जिविताक लुकसाण करच्या हर एक संगतीक हांव आबादीत जावन आसा। हांव देवाच्या वर्गाच्या दैवीक सैमाक संबंदीत जावन आसा। हांव ताच्या दैवीक स्वभावाचो भागीदार जावन आसा। म्हजी कूड एका सक्तेन जिवान भरल्या, जे सामान्य मनीस जाणा जावंक शकना। म्हजे मूत्रपिंड पोपीस काळीज सर शिरो आनी म्हज्या कुडीचे हर एक अंग जोगते काम करतात। हांव जिवंत आसां। आलेलुया। हांव जेजूच्या नांवान कितें उलयतां तें म्हजे लागीं आसा। हांव घटायेन भरलां। हांव भलायकेवंत आसां। हांव आशिर्वादांनी भरलां। हांव सक्तेवंत। हांव माकललो। हांव स्वतंत्र। हांव देवाच्या मोगाचो। हांव देवाच्या आनी मनशा कुळाच्या आदारान आसां। हांव कितें पळयजे तें उलयतां, कितें पळयतां तें न्हय। हांव मोलादीक बी जावन आसां। म्हाका देवाच्या घरांत बऱ्या मातयेन म्हाका लायलां। हांव देवाच्या आंगणांत वाडयल्ल्या टालट्या माड्या बरें अभिरुद्ध जालां। हांव ऐन वेळार बरें फळ दितां। हांव देवा थंय समृद्ध आसां आनी म्हज्या म्हातारे प्रेयरी हांव समृद्ध आनी फळां बरयत आसतलीं। म्हजी पानां सुकचीं नात आनी जेजूच्या नांवान हांवें करचें सर्व काम सुफळ जाता। जेजूच्या नांवान हर एक संगती म्हज्या खातीर काम करतात। हांवें जेजूच्या नांवान हर एक आत्मीक बेसांव जोड घेतला। हांव आत्मो जावन आसा। म्हज्या आत्म्यांत मौन आसा। म्हजो आत्मो आनी मौन एका कुडीन जियेतात। म्हजो आत्मो म्हज्या मनाक आज्ञा दिता आनी म्हजें मौन आयकता, काण घेता आनी म्हज्या कुडीक सूचना दिता आनी म्हजी कूड पालन करता। जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक उलयतां। देवाचें जिवीत म्हज्या जिणेंत सदांच स्पश्ट जावन व्यक्त जाता। म्हज्या कुडीच्या हर एक सद्याक हांव जिवीत उलयतां। हांव म्हज्या मनाक क्रिस्तच्या मनाबरी परिपूर्ण जावन देवाच्या उत्तर प्रकार हुंदून वसूंक आज्ञा दितां। म्हज्या संदांक आनी शिरांक हांव जिवीत उलयतां। म्हज्या स्नायूक आनी गांठीक बळ उलयतां। म्हज्या काळजाक चैतन्य उलयतां। हांव म्हज्या पोपिसाक आनी स्नायूंक क्रमांतले वारें भितरिकूंक केल्ली वेवस्था सांबाळून व्हरूंक आनी जोगते प्रसार प्रमाण उलयतां। म्हज्या किडनेक पोपिसाक आनी स्वाद पिंड वयर परिपूर्णता उलयतां। म्हज्या हर एका रक्त कणांत जिवीत आसा। म्हजी हाडां संद आनी शिरो आयोजीत घट आनी थीर आसात। म्हजी बोटां उत्तम काम करतात। म्हजे दोळे नितळ आनी सारके पळयतात। म्हजे कान बरे आयकतात। म्हजी कात कोमल भलायकेवंत आसा। नवे जल्मल्ल्या भुरग्या बरी आनी देवाच्या सोबाये बरी। म्हज्या केसांचे ग्रंथी घटमूट आसात। हांव म्हज्या केसांक जाग्यार रावूंक फरमयतां आनी खंय वडावळ गरज आसा त्या ग्रंथियांक वडावळ उलयतां। म्हजे दांत निज्जो निज्जेची हाडां आनी शिरो आनी रक्त संचालन सगळें भलायकेवंत घट आनी उत्तम आसा। म्हजे सर जीवरोस आनी रासायनीक शिरो दुसऱ्या सुवातेक वरचें साधन सगळें एकामेका उत्तम एकवटान आसात आनी ताचे हर एक कार्ये जोगते कार्यरुपाक हाडतात।
मुझे जिरवण्याची व्यवस्था हांवें सेवले सगळे खाण जिरून घेता अपनायता आनी जिरयता आनी त्याज्य उत्पन्न नियमीत जावन भायर घालता। म्हजी पुनरुत्पादक वेवस्था भरपूर मपान वीर्याकण उत्पादन आनी पुंजवणी करता आनी ताची संचार सकत भलायकेचे जावन आसा। म्हजी पुनरुत्पादक वेवस्थे वेळार तांत्याचे जीवकण उत्पादन करता आनी गर्भाक जल्म म्हणशेर पोषण आनी रक्षण दिता। म्हज्या कुडीचे हर एक अंग देवाच्या आकारा प्रमाणे काम करतात आनी जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडींत कसले अव्यवस्था आनी अपंगताय नाकारता। म्हजे सगळे मनशा कुडी शास्त्रीय आनी जैवीक संगती क्रिस्त जेजूच्या महिमेन परिपूर्ण जालात। आलेलुया, आमेन। देव बाप म्हजो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा। देव पूत म्हजो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा। देव स्पिरित म्हजो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा। शालोम।